नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, 3 दिसांचे असेंब्ली सेशन कोणाकच ही कल्पना आवडूना. विरोधकांनी ताजेर आपली तीव्र प्रतिक्रिया व्यक्त केल्या. विजय सरदेसायान पयलींच सांगिल्लें की 3 दिसांचे वयर कशेंच सेशन हे घेवचें ना, कारण विरोधकांक आणि राज्याच्या जनतेक फेस करपाक तांचे कडेन हिम्मत ना. आणि आता खुद्द स्पीकर गणेश गांवकर हाणें म्हणलां की 3 दिसांचे सेशन हे तशें कमी आसा, तें वाडपाक जाय आशिल्लें. देशभरांत सगळे कडेन म्हणजे सगळीं जी राज्यां आसात त्यो विधानसभा आसा, थंय कमीच कमी एक 30 दिसांचे वर्सभरांत सेशन चलता. आता ही सेशन कित्याक चलता जाल्यार लोकांचे वेगवेगळे तरेचे प्रश्न जाची चर्चा विधानसभेत जावची, सरकाराक ते विशय कळचे, ते प्रश्न कळचे, सामान्य मनीस कसल्या गजाली कडेन झूज दिता ते सरकाराक कळचे, हे खातीर ते लांब सेशनां आसता. खास करून अर्थसंकल्पीय अधिवेशन हे कमीच कमी पयलीं सुरवातीच्या काळान आमी पळयताले 20, 22, 23, 24 दीस पर्यंत अर्थसंकल्पीय म्हणजे जे पावसाळी अधिवेशन जाताले ते चलताले. पण उपरांत ते कमी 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 जायत आयले आणि गेल्ले अर्थसंकल्पीय अधिवेशन हे केवळ एक 8 दिसां भितरच कवळ्ळां, हे सगळ्यांक खबर आसा. पण गणेश गांवकर हाका जेन्ना विचारलें की सेशन इतलें कमी कित्याक, तुमचें मत कितें, तर तांणी रोखडीच जी आपली प्रतिक्रिया दिली ती ताणें सांगलें की सेशन खरें म्हणल्यार चड जावपाक जाय आशिल्लें, तें फक्त 3 दीस जालां. चड जर सेशन आसत, दीस जर चड आसत जाल्यार सगळ्या सदस्यांक आपापले विशय मांडपाक ही पुरेशी संदी मेळटा आणि ती मेळपाक जाय. ती ह्या सेशनात मेळची ना अशें गणेश गांवकाराक निश्चितपणान खबर आसा. कारण शेवटाक विधानसभेचो प्रमुख म्हणून सगळे सदस्य, ते मागीर विरोधातले आसूं ते सरकारातले आसूं, ते गणेश गांवकारा कडेनच पळयता. आणि प्रत्येक जाण जेन्ना अशे काही विशय उपस्थित करता, विचारता की 3 दीस कित्याक, तेन्ना ताची जागूय सभापतीक दिवची पडटा. आता हांगा एक प्रश्न असो उपस्थित जाता की खंयच्या सेशनाच्या पयलीं बिझनेस एडवायझरी कमिटी म्हणून आसता असेंब्लीची, ताची मिटींग जाता, चीफ मिनिस्टर ताजो अध्यक्ष आसता आणि सेशन म्हणजे अधिवेशन कशें चलचें हाची चर्चा त्या BSCच्या मिटिंगेंत जाता. ते मिटिंगेंत हो विशय डिस्कस जालो ना काय कितें, विरोधकांनी ताचेर आपली नाराजी किंवा आपली जो आक्षेप आसा आपलो तो व्यक्त केलो ना काय कितें, सभापतीक ह्या विशयाचेर कोणें विचारान घेवना काय कितें, किंवा ताचें मत विचारान घेवना काय कितें, अशे खुबशे प्रश्न आतां उपस्थित जावपाक लागल्या. सभापतींनी म्हणलां की सगळ्यांचें जर एकमत जालें जाल्यार सेशन एक वेळ वाडूंक शकता. पण आतां पर्यंतचो जो इतिहास सगळो पळयलो गोवा असेंब्लीचो, एकदां डिक्लेअर जाल्लें सेशन शक्यतो ताजें टायम टेबल आनी खास करून जर तें वाडोवपाचें जालें तर तशें जायना. हे असेंब्लीच्या बाबतींत तरी आतां मेरेन तशें जावना. तें वाडूंक शकता बी, हे सगळो विशय सारको आसा, पूण तें वाडटलें काय कितें हो मुद्द्याचो विशय आसा. ताका लागून तें वाडटलें भिडटलें म्हणपाचो कांय प्रश्न येता. विजय सरदेसायाचें भाशण जर सांगपाचें जालें जाल्यार सरकारान जर 3 दिसांच्या वयर सेशन दवरलें तर ताणें एक चॅलेंज केल्या जाल्यार आपूण अमकें अमकें करपाक तयार आसा. आतां तें सरकार ताका संदी दितले काय कितें, पूण विजयाचें म्हणणें सरकार कशेंच करचो ना, कारण सरकाराक लोकांक फेस करपाक आणि जे सदस्य आसा विरोधी तांकां फेस करपाक तोंड उरिल्लें ना. सो हो एक विशय आसा. आमचो चॅनल जे लायक करता, तांकां तो आवडटा, तांचे कडल्यान आमची थोडीशी अपेक्षा आसा की तुमी आमच्या चॅनलाक तुमकां जशी जमता तशी मदत करा आणि पत्रकारिता, जी स्वतंत्र पत्रकारिता आमी म्हणटा, ती आनी बरी जावपा खातीर तुमी मदत करा. आमी एक तुमकां ते फ्रेमींत QR कोड दिला, तो कोड तुमी स्कॅन करा आणि तुमकां जशी जमता तशी तुमी मदत करा. किंवा दुसरी UPI जो आमी थंय तुमकां दिला ID, ती तुमी घेयात, ॲड करात
आणि ताचे मार्फतय तुम्ही आमकां मदत करपाक शकता. पत्रकारिता आमची ही अशीच निष्प्रूव आणि सदांच प्रामाणीक रावतली हाची हमी आमी तुमकां दिता. आणि बरे विशय गोंय वाटोवपाच्या दृश्टीन जे कितें गरज आसा ते आमी करत रावतले अशी तुमकां आमी हमी दिता. धन्यवाद. ह्या सगळ्या पार्श्वभूमीचेर राज्यांत आनी एक विशय सध्या वेगवेगळ्या पद्दतीत वेगवेगळ्या कारणांनी हो तापपाक लागला आनी फुडें तो आनी मोठो जायत वतलो. तो आसा एसटी खातीरचें जे राजकीय आरक्षण आसा, एसटीचे जे पॉलिटिकल जे रिजर्वेशन आसा ताचो विशय आसा. सरकारान एसटीच्या लिडरांक आनी एसटी समाजाक आश्वासन दिल्लें की 2027च्या वेंचणुकेच्या वेळार आमी एसटी कम्युनिटीक हें पॉलिटिकल रिजर्वेशन दितले. पण हें रिजर्वेशन आतां मेळपाची शक्यता जवळपास संपुश्टान आयल्या. आनी एसटीचेच कांय लिडर ह्या पयलीं सांगताले की सरकार ज्या गतीन सध्या वचपाक लागला, सरकाराचें जर एकूण इंटेन्शन जर पळयलें जाल्यार सरकाराक हें रिजर्वेशन दिवपाचें ना. आनी एकूण जर टायम टेबल पळयलें, जे ताची जी प्रक्रिया आसा, ताचो जो प्रोसेस आसा, तो करपाक एक प्रत्येक स्टेपा खातीर एक ठरावीक वेळ वता, ठरावीक काळ वता. आनी तो जर काळ कन्सिडर केलो जाल्यार कमीच कमी 8 म्हयने ते 1 वर्स मेरेन जे नोटिफिकेशन आसा, फायनल नोटिफिकेशन रिजर्वेशना खातीर स्टेट लेवलाचेर, ताका वर्सभर तरी एक सादारण वता असो एक अदमास आसा. कायदो पास जाला, ह्या पयलीं पास जाला, पूण तेन्नाच जर नोटिफिकेशन काडिल्लें जाल्यार तें तेन्ना लागू जावपाक सोंपें आशिल्लें. पूण आतां जर तें पर्टिक्युलर काडपाचें जालें अमक्या स्टेटी खातीर बी, तर ताका परत प्रक्रिया करची पडटा. आनी ती प्रक्रिया करपाचें इंटेन्शन ह्या सरकाराचें दिसना. एसटी समाजाच्या लिडरांच्या लक्षांत तें आतां येवपाक लागलां. बाकीचे जे कोण कार्यकर्ते आसा तांचेय ते लक्षांत येवपाक लागला. नेते आसा तांचे ते लक्षांत तर आतां हळू येवपाक लागला. आनी म्हणून तांणी सरकाराक एक इशारो दिल्लो, एक मुदत दिल्ली की अमक्या वेळेच्या भितर समजा जर सरकारान ह्या विशयाचेर जर निर्णय घेतलो ना जाल्यार आमकां मैदानांत उतरचें पडटलें. तातूंत गणेश गांवकार आसा, तातूंत गोविंद गावडे आसा, तातूंत रमेश तवडकर आसा आनी बाकीचे उठाचे लिडर आसा, तातूंत सगळे आसा. सो ह्या पार्श्वभूमीचेर सरकाराक येवपी जे दीस आसा ते एसटी समाजाचो राग आनी ताचो जो संताप आसा तो सहन करपाची शक्यता आसूं शकता. कारण सरकाराचें इंटेन्शन जर पळयलें, ओवरऑल इंटेन्शन, जाल्यार सावर्डे सारख्या मतदारसंघात गणेश गांवकाराची तिकीट एसटी समाजाचो मोठो लिडर कापपाची सगळी तयारी सरकारांतल्या काही लिडरांनी केल्या. रमेश तवडकराकय थंय ताची पाखां छाटपाची तयारी ताच्या मतदारसंघात जाल्या. गोविंद गावडेचें कितें जालां हें नव्यान कांय सांगपाची गरज ना. जे लिडर हे सरकाराच्या फाटल्यान एक ढाल म्हणून उबे आशिल्ले आतां मेरेन, प्रत्येक गोश्टीन सरकाराची तांणी पाठराखण केली, सरकाराक प्रोटेक्ट करपाचो ह्या कम्युनिटीन वारंवार प्रयत्न केलो, तें सरकार त्या कम्युनिटीच्या लिडरांक मान दिता काय कितें, तांकां किंमत दिता काय कितें, तांचें भलें चिंतता काय कितें असो प्रश्न आतां त्या कम्युनिटीक पडपाक लागला, त्या लिडरांक खुद्द पडपाक लागला. आनी अस्वस्थता ही निर्माण जाल्या. गणेश गांवकाराचो विशय जर पळयलो, गणेश गांवकार हो तसो सक्रीय आसा. गणेश गांवकार हो कितें शांत बसला आनी तो कांय करना अशांतलो कांयच भाग ना. तो आपलें काम बरे तरेन करता, मतदारसंघांतय करता आनी एसेंब्लींतय तो आपले सभापती म्हणून काम अतिशय बरे तरेन सगळ्यांक समान एक संदी दिवन, सगळ्यांक उलोवपाक दिवन, सगळ्यांचे एक मदलो जो मार्ग आसा तो काडून आसा. रमेश तवडकर आपल्या मतदारसंघात सक्रीय आसा, राज्याचो मंत्री आसा, समाज कल्याण खात्याचो ताचे कडेन आसा, सो तोय बरो आसा. आनी गोविंद गावडे हो एका टायमार मंत्री आशिल्लो, पूण गोविंद गावडेचे पाखां केन्ना कापलीं ती गोविंद गावडेकूय कळ्ळी ना. गोविंद गावडेक दिसतालें की सरकारांतले जे वरिश्ठ लोक आसा ते सगळे आपले आसा आनी फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार ते आपल्या फाटल्यान उबे रावतले, हो ताचो एक भ्रम आशिल्लो. आनी तो भ्रमाचो भोपळो किंवा भ्रमाचो फुगो हो केन्ना फुटलो गोविंद गावडेकूय कळ्ळो ना. आतां फुडें कितें जातलें हो मोठो
प्रश्न गोविंद गावडे मुखार उबो रावतलो. प्रियोळांत मुळात तिकीट गोविंद गावडेक मेळटली काय ना हांगा पासून सगळ्यो गजाली सुरू जाल्या. थंय MGPचो दिपक ढवळीकर इलेक्शन लडोवपाची तयारी करता. जरी फाल्यां तिकीट दिपक ढवळीकराक म्हणजे MGPक थंय मेळ्ळी ना तरी सुद्दां जर इलेक्शन लढयलें जाल्यार परत सरकारांत आशिल्लोच एक पक्ष आपल्याच पक्षान उबे केल्ल्या उमेदवाराच्या विरोधांत आनी आपलो उमेदवार उबो करता अशें एक जे चित्र जातलें तयार, तातूंतल्यानय एक अस्वस्थता एसटी समाजा मदीं आतांच्यान येवपाक लागल्या. गोविंद गावडेन त्या पयलींच जे कितें आपसांतले मतभेद आशिल्ले ते मिटोवन रमेश तवडकर आनी गोविंद गावडे हांचे कडेन एक बरेपण जोडपाचो यत्न केल्लो. अजुनूय तो तांच्या लागीं आसा. एसटी कम्युनिटी म्हणून ते सगळे एकठांय आयल्या. जर फाल्यां अन्याय जाता असो दिसलो जाल्यार ही कम्युनिटी फाल्यां बंड करपाचे फाटीफुडें करचे ना हें आतां जवळपास स्पश्ट जालां. आतां नेमकें सरकार कितें करतलें हें हाचे कडेन खूब लोकांचें आतां लक्ष लागून आसा. तिसरो जो विशय आसा आनी तो म्हत्वाचो विशय आसा तो असो की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन कितें चल्लां सगळ्यांक खबर आसा. 2 ग्रूप जाल्या. एक जाला मनोज परबाचो आनी दुसरो जाला तो आमदार विरेश बोरकाराचो. दोनी गट एकामेकाच्या समोरासमोर आयल्या. दोनी गटांनी एकामेकाक काड, एकामेकाक बडतर्फ कर, कोणाक सस्पेंड कर हें सुरू केलां. अजय खोलकर हो मनोज परबाच्या गटांतलो. ताणें पयलींच घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत तेच्या पयलीं एक विरेश बोरकाराच्या 10 लोकांक हे सस्पेंड केल्या, काडून उडयल्या. आतां खुद्द अजय खोलकर आनी विश्वेश तांकां विरेश बोरकाराच्या लोकांनी काडून उडयल्या. आतां तर डिसिप्लिनरी कमिटी म्हणून जे आसा तांणी नॅशनल लेवलाचेर एक डिसिप्लिनरी कमिटी म्हणून काडल्या. आतां हो नॅशनल लेवल खंय कोणाचें कोणें अपॉयंट केलां, नॅशनल लेवलाचेर ही पार्टी केन्ना गेली, विरेश बोरकार नॅशनल लेवलाचो अध्यक्ष केन्ना जालो हें तशें कोणाक खबर ना. पूण टॅक्निकली तांणी डिसिप्लिनरी कमिटी म्हणून काडल्या. ताणें आतां अजय खोलकाराक समन केला की एंटी पार्टी एक्टिविटीज ह्या हाच्या अंतर्गत तुजेर कारवाई कित्याक करची न्ही आनी ताका समन केला. आतां ताका थंय हजर जावचो पडटलो. पण अजय खोलकार ही कमिटी मानत ना. अजय खोलकाराचें म्हणणें की जो ओरिजिनल पक्ष आसा की ओरिजिनल पार्टी आसा ती आमची आसा आनी आमकां भायल्यान आयिल्ले किंवा आमी काडून उडयल्ले लोक आमकां कांयच आदेश दिवपाक शकना, आमकां कांय सांगपाक शकना. अशें हे सगळें एक विचित्र कोंडाळे आनी विचित्र प्रकार सगळो आतां थंय सुरू जाला. ज्या लोकांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सा कडल्यान अपेक्षा धरिल्ल्यो सुरवातीच्या काळांत जेन्ना हो पक्ष स्थापन जाल्लो 8-10 वर्सां पयलीं, तेन्ना खंय तरी एक लोकांच्यो वेगळ्यो तरेच्यो अपेक्षा आशिल्ल्यो. आयज जे कितें चल्लां ह्या पक्षांत, जी गटबाजी चल्ल्या, जे मतभेद उफाळून येवपाक लागल्या ते पळयले काय लोकांचे सगळ्यो ज्यो इच्छा आकांक्षा किंवा तांचे जे मनांत ह्या पक्षा बद्दल तांणी जी एक हें दवरिल्ली मनांत ती सगळी ताचो भंग जाला. आनी जाका भ्रमनिरास म्हणटा तो ओडून घेवपाची परिस्थिती सर्वसामान्याचेर आयल्या. ह्या पार्टीक आतां मतदार सुद्दां कितले उरल्या हो सुद्दां आतां एक म्हत्वाचो विशय आसतलो. कारण लोक नाराज जाल्या. लोकांक अशा परिस्थितीन लोकांक ही पार्टी चलिल्ली नाका आनी फाल्यां पॉलिटिकल कारणां खातीर जर ती मैदानांत उतरली इलेक्शनांत जाल्यार लोक तांच्या फाटल्यान कितले उबे रावतले हो सुद्दां आतां एक लाख मोलाचो प्रश्न आसा. इश्टानो, इलेक्शन जशें जशें लागीं येता तेन्ना तशें तशें खूब गजाली आमकां पळोवपाक मेळटल्यो. इश्टानो, आतां आमी एसटी कम्युनिटीचें सांगलां, आतां आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें सांगलां. हे दोनी पार्ट्यांत खूब कितें कितें चालू आसा, खूब कितें कितें घडपाचें आसा. एसटी हे कम्युनिटी गोंयांतली एक प्रबळ अशी कम्युनिटी. पूण आयज सरकार अन्याय आमचेर करता काय कितें असो विचार करपा मेरेन ताचेर पाळी आयल्या. रेव्होल्युशनरीचें कितें जालां हांवें सांगलां आनी कितें जातलें तें आमकां पळोवपाक मेळटलें. आनी एक जो विशय आसा तो थोडोसो इंट्रस्टींग आसा.
बाबूश मोन्सेरातान ह्या पयलीं खंय तरी एक संकेत दिल्ले की आपूण म्हणजे BJP सांताक्रूज मतदारसंघ जिखपाक शकता अशें ताचें म्हणणें आशिल्लें. म्हणजे BJPचो उमेदवार हो सांताक्रुजांतल्यान इलेक्शन जिखपाक शकता. आतां थंय जर फाल्यां BJPचो कॅन्डिडेट रावलो कोणी तर तो कोण आसतलो असो प्रश्न आसा. कारण रुदोल्फो फर्नांडीस आयिल्लो काँग्रेसच्या तिकेटाचेर निवडून आनी मागीर तो BJPन गेल्लो. सो आतां जर BJPचो थंय उबो जालो जाल्यार कोण, तर ताचें उत्तर आतां हळूहळू मेळपाक लागलां. बाबूश मोन्सेरातान स्वता आतां सांताक्रूज मतदारसंघात आपलें ऑफिस ओपन करपाची जोरदार तयारी केल्या. ताचें उद्घाटन केन्नाय जावंक शकता. तो पळोवपाक गेला ऑफिस कशें जाता तें. ह्या पयलीं सांताक्रूजच्यान बाबूश निवडून आयला. ह्या वेळार तो जर परत रावलो जाल्यार एकशे प्रश्न आसतलो की पणजेंत कोण. खुबशे तरेची चर्चा सुरू आसा. कांय जाण म्हणटा की बाबूश आनी कोणाक तरी फुडें काडपाक सोदता. कांय जाण म्हणटा पार्टीच कांय एक वेगळो उमेदवार पार्टीन कोण तो ठरयला, पार्टीच्या वरिश्ठांनी ठरयला, दिल्लीच्यान ठरयला की उमेदवार तो कोण आसतलो तो. आनी बाबूशाक खंय पयलींच सांगलां की तूं पणजींतल्यान मूव जा, तुका आमकां पणजींत ह्या वेळार तिकीट दिवपाक मेळची ना. आतां हो कोण हाचे वयल्यानूय आतां जे तर्क वितर्क जावपाक लागल्यात. तातूंत उत्पल पर्रीकाराचें नांव परत एकदां पैरडेचेर आयलां. आतां उत्पल पर्रीकाराचें जर नांव येता जाल्यार ताका परत हाडपाची जी प्रक्रिया आसा ती सुरू आसा काय कितें आसा जाल्यार ती खंयच्या स्टेजीचेर आसा आनी जर तें जाता जाल्यार तें केन्ना जातलें असोय प्रश्न आसा. ते इश्टानो, येवपी दिसांनी हें पळोवपाक इंट्रस्टींग आसतलें. आमी वाट पळोवया. तुर्ताक हांव हांगा थारतां. तुमकां जर हो एपिसोड आमचे विचार आवडले जाल्यार तुमी तो लायक करा, एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.